दक्षिण गोयचो कोलवा दर्यादेग बरोच फामाद, पूण हांगासर आशिल्ले पुलीस स्टेशन सध्या पेज्जेक रडटा अशी अवतिकाय जाल्या। पुलीस स्टेशन स्वयंपूर्ण आसा, पूण वेगळ्या अर्थान। कितें ना अशें ना, सगळें आसा पूण मोडके अवस्थेत। पावसात तर पुराय पुलीस स्टेशन गळटा खंय। पुलीस लोकांची राखण करता, पूण आता हे कड्डम इमारती पासून पुलिसांक कोण राखतलो हो एक मोठो प्रश्न। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। तुम पळयता आमी आसात ते आज कोलवा पुलीस स्टेशनार आसात आनी ह्या कोलवा पुलीस स्टेशनाची जी परिस्थिती आसा हे आज तुमकां आमी दाखयतात। हे जे कोलवाचे पुलीस स्टेशन आसा हे व्हडले पुलीस स्टेशन आसा आनी ह्या पुलीस स्टेशनाक सांगपा म्हणल्यार आजुनूय स्टाफ म्हणून तो कमी आसा। आज न्यू रिक्रूट केल्ले PSI हे हांगा पावले कडेन आसात। त्याच बरोबर हवालदार जे 14 सुमार हवालदार असले हितूंतले 13 हवालदार ना, फक्त 2 जाण हवालदार हांगा काम करतात। त्याच बरोबर PC आसा, या PC कमी आसात। ह्या PCची गरज आसा ह्या पुलीस स्टेशन, कित्याक हे पुलीस स्टेशन जे आसा हे चड कोस्टल बेल्टा लागता आनी आख्ख्या बिचीस असतात आनी टुरिस्ट आनी त्याच बरोबर जे डेलिगेट आसात हे सगळ्या ह्या पुलीस स्टेशनाक चड लागतात कोलवाच्या। म्हणटकीर हांगा लोकांनी सांगून सुद्दां कितलीशीं वर्सां जाले लोक डिमांड करतात की हे पुलीस स्टेशन सारकी जावचें म्हणून, पूण हांगा हे सारकी जावपाचें नाव म्हणून ते सरकार घेतना। सरकाराक खबर आसा काय कितें म्हणून तेंय खबर ना की हे पुलीस स्टेशन अशें आसा म्हणून। हेजे खातीर आमी सरकाराक सांगूंक सोदतात की सरकारान हे बेगीच्या बेगीन हे पुलीस स्टेशन आसा हे सारकी करचें, कित्याक हांगा ज्यो फायली आसात, ज्यो कागदपत्र आसा ही भायर उरतात आनी ही पावस झडटर एक उदक गळटा आनी सगळें उदक जें आसा ह्या पेपरार वयता आनी हे पेपर पिड्ड्यार जाता। मागीर सोदपाचें कोणें आनी कशें सोदतले पिड्ड्यार जातरेक? मागीर खंय तरी तांकां मेमो इश्यू जाता आनी ह्या मेमो खातीर तेंचेय खंय तरी जे प्रमोशन आसा आनी कितें आसा हें उरता। पूण हेजी दखल सरकारान घेवपाक जाय आसता। सरकारा कडेन कोलवाक कितलोसो जागो आसा, हो जागो तेणी दिवन बरी पुलीस स्टेशन बांदपाची गरज आसा, पूण सरकार हें करपाक कित्याक सोदना म्हण तें कळना। म्हणून लोकांनी आज मागले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन कोलवा पुलीस स्टेशन जें आसा हें बरे तरेन जावचें, बरें जावचें, कित्याक हांगा स्टाफ वाडलो जाल्यार हांगा रावपाक जागो ना। 4 बेडी आसात, ह्या 4 बेडीचेर कितले पुलीस आपल्याले रेस्ट घेता ते पळोवचें। म्हणूनच हांगा मागतात की बेगीच्या बेगीन हें पुलीस स्टेशन जें आसा हें बरें जावचें आनी ह्या पुलिसेक रिलीफ दिवचो म्हणून आसा कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर। परिस्थिती म्हणजे परिस्थिती सारकी बॅड आहा। आतां मातशें तरी पुलीस स्टेशन म्हणटा बरें तांकां एकोमोडेशन बी बरें आसपाक जाय, कित्याक तेय लोकांक सर्वीस दितात। पयलीं सद्याक किचन बसून तेंचें सारकें ना। सो हांव गव्हर्मेंटाक अपील करता आमच्या CM कडेन, मिन्स तांकां बरे भाशेन रावपाक वो तांगे किचन बसून जेवणाचें सगळें कितें आहा तें बरे भाशेन तांकां रिपेर करून एक बरो लुगार एकोमोडेशन तांकां बरें दिवचें, कित्याक तेय आमकां लोकांकूय बरी सर्वीस दितात। ना न्हू बरी सर्वीस दितात ते आहाय देखून आतां आमी पुलीस स्टेशनार बी वयताय तुका आमची कंप्लेंट्स घेवन लोकल्सांच्यो कंप्लेंट, सो तेय आमकां सांगताय सरपंच हें ना तें ना तें ना। सो ही बारीक गोश्ट कितें आहाय दिवपाक जाय तें जायच न्हू ती सर्वीस गव्हर्मेंटाक। सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन तांकां तेंगेलें स्पेस आहा ती बरी रिपेर करची आनी बरी कोण साफ सफाई करून। सध्या ते भाड्याची हितून रावतात। हय भाड्याचे हांगा सरकाराला कितली जमीन आसा? सरकारान ट्युरिझम पसून कितले लुगार आहाय वायड केल्लो थिंगा पसून तेमी कितें काडून एक बांदून दिले जाता। तेय मागीर बरें कोण तेय हुशार जावन लोकांक बरी सर्वीस दितले। हे सगळे कामां तांकां बरी आडखड जाता, कित्याक तेंचे न्हिदपाचे पसून लुगार सारको ना। 4 बेड आसात। हय 4 बेड आसा आनी ते कितले कंप्लेन बसून दिवपाक गेल्या पसून सारकें भितर सप्तासाना पसून बरें येना तेंचें। कोलवा पुलीस स्टेशन पडे आहा न्हू ते सारखे कंडिशन वर्स्ट जाल्ले आहा। ताका रावपा सुद्दां तूं पळोवन गेल्यार न्हू सारखे एक मनशाक न्हू एक जनवाराक कसो तो जागोच दिसता। हांव गव्हर्मेंटाक एक अपील करता की तांणी जात तितले बेगीन हांकां बरी एक वेवस्था दिवची, कित्याक पुलीस म्हणजे एक सेवा दिता, एक सोशल सेवा दिता, एक प्रोटेक्टिव्ह सेवा दिता। जरी तर ह्या मनशाक आमी तर बरी सेवा दिना जाल्यार आमची ते सेवा कशी दितले हो एक मोठो विचार आसा। आनी एवरी इयर हांव तोच चयता की हांगासर पुलीस स्टेशन बांदता कितलो जागो आहा गव्हर्मेंटाचो तांतलो एक थोडोसो काडून तांकां दिवचो अशी म्हजी मागणी आहा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समरिता खणगांवकर आनी संगीता ओली।